मोगाच्यानो, Good Shepherds Cultural and Social Welfare Association Kuwait हे तुमच्या मुखार हाडटात गोवा डे. हो गोवा डे जातलो दुसरेर मार्च 2 मे 2025 10 वरां जाल्या उपरांत Aspire Bilingual School Abbasiya Kuwait हांगासर. मोगाच्यानो, ह्या प्रोग्रामाक येतले गोवा, मेंगलोर आनी लंडनचे आर्टिस्ट, तसोच व्हडलो सिंगर मार्क रेवलॉन, एस्तेर नोरना, तशेंच गोंयचे कलाकार आसतले. मोगाच्यानो, ह्या दिसा गेम्स आसतले, म्युजीक आसतले, 3 सायड टाय ब्रेकर टुर्नामेंट आसतले. मोगाच्यानो, सांगचें म्हणल्यार Good Shepherd Cultural and Social Welfare Association Kuwait हे आयज जायते वावुरतात, जायते अपलिफ्टमेंट करपाक, गरिबांक पासून वयर काडूंक ते वावुरतात, आपलो सहकार दितात. मोगाच्यानो, म्हाका उर्बा दिसा सांगपाक, कित्याक फाटीं जेन्ना हांवें एक पोस्ट घातलेलो एका गरीब भुरग्याक एक किडनीक लागून त्रास पडटा, ताका एक आदार जाय म्हणून, तेन्ना हे गुड शेपर्ड एसोसिएशन कुवेट सावन म्हाका गोंयांत कॉन्टेक्ट करून त्या भुरग्याक अरावंड 65,000 रुपीज तांणी दिलेले आनी ताका आदार केल्लो. मोगाच्यानो, जे गोंयकार कुवेट आसात आनी जे हो प्रोग्राम पळोवंक सोदतात तांणी व्हडे संख्येनी वयचो आनी हो प्रोग्राम पळयचो जो जातलो 2 तारखेर मायाचेर. मोगाच्यानो, गोवा डे म्हटल्यार एक खरेंच एक उर्बा, जेन्ना कुवेटचे, जेन्ना गोंयकार आसा कुवेटचे, जेन्ना सगळे एकठांय जातले आनी हो प्रोग्राम करतले आनी ह्या कल्चरल एसोसिएशन हांकां आदार मेळटलो फुडें दुसऱ्यांकूय आनीक आदार करपाक. देखून हांव तुमच्या सगल्या लागीं मागता, जे कुवेटान शिंपडलेले आसा तांच्यांनी येवन ह्या प्रोग्रामान वांटो घेवचो आनी हे जे व्हडले कलाकार जे येतले आनी भाग घेतले तांकां उर्बा दिवची आनी तुमची कुवेटकारांनी आपली मोग दाखोवचो ह्यांचे साय. सो मागता तुमकां परतून एकदां सांगता, 2 तारखेर मायाचे 2025 10 वरां उपरांत Aspire Bilingual School Abbasiya Kuwait हांगेले चड आनी चड. देव बरें करूं. मोगान म्हज्या गोंयकार बांदू जे कुवेट आमचे गोंयकार भाव आसा ताका गुड शेपर्ड कुवेट एक चॅरिटी ऑर्गनायझेशन जे कुवेट आसा घडून हाडटा गोवा डे दुसरेर मायाची. हातून जायतो कलाकार गोंयांत सावन येतात, तांचो मदलो हांव बेन एव्हांजेलिस्ट उमेरी करूंक येतलो आनी दुयच्या शहरांत हांव येतलो कॉमेडियन सुगोर आमच्या बेन वाक सपोर्ट करपाक. गुड, चुकून नाकात आमच्या गोंयकार बांदू, ह्या ऑर्गनायझेशनान तुमी तेंको दिवचो. 2 तारखेर मायाची बिलिंगल स्कुलाक अब्बासिया कुवेट येतो. देव बरें कर. सन्मता सगळी तुमी ते गोवा डे घेतली आनी खुशाल जातली आनी आमी दोगूय पेल आनी हांव तुमकां अदीक खुशाल करूंक गावचे रे बरी ती कॉमेडी करतले. सगल्याक आमी रावता येव बरोबर 2 तारखेर मायाचे सगळी मेळया मायाचे 2 तारखेर गोवा डे. गोवा डे.